कोंकणी खेळत्यात अंत्यात्माचेर नामण जोडल्या उपरांत कोंकणी मायभाशेची साहित्यीक मळार सेवा करून तिणें आपल्या कोंकणी मोग्यांच्या काळजांत एक खाशेलो जागो कांतून दवरला. गेल्या 7 वर्सां अदीक कोंकणी साहित्य मळार जायत्याच परगटण्याचेर तांची बरोवपां आमकां वाचूंक मेळटात आनी अर्थबरीत कविता वाचून मन दादोसता. कोंकणी संस्कृती मळार ताणें ल्हान पिरायेर पावल दवरलें आनी उपरांत साहित्यीक मळार प्रवेश केलो. आयज कोंकणीचो वावर तांचे कडसून नेटान फुडें वेता. CCR TV चॅनल आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळींत आयज आमच्या सांगाता आसा बार्देस कोलवाळे वाठारांतले कोंकणी कवी आनी लेखक बाय एनी दे कोलवाळे. एनी बाय, आमच्या CCR TV स्टुडियोन तुका आमचो आयज माई मोगाचो येवकार. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. अनिल बाय, एनी बाय, एक सांगचें म्हणल्यार कोंकणी साहित्यीक आनी संस्कृतीक मळार तुमी प्रवेश करूंक तुमकां कुटुंबान कोणाचो तरी पाठिंबो आसलो जायत आनी हो तुका पाठिंबो दिवपी कोण? पयलें हांव म्हणटा तें संस्कृतीक मळार म्हजो जल्मूच एका तियात्रीस कुटुंबान जालो. म्हजो डॅडी तियात्रीस आसलो, ताची भयण तियात्रीस आसली. म्हज्या गिन्यानाच्या उगडासाक हांवें म्हज्या डॅडीक स्टेजीर पळोवंक ना, पूण जो ती कांतारां घोडटालो आनी गायतालो तो आमच्या भुरगेपणार आमकां सगळ्यांक भुरग्यांक तो ती कांतारां गावून दाखय आनी ताचेच गूण म्हाका आनी म्हज्या भाव भयणांक आयले. तुज्या डॅडीचें नांव सांगशी आमकां, तो तियात्रीस तियात्रीस कोण? म्हजो डॅडी आंतोनियो पाश्कॉल फेर्नांडीस म्हणून, तो गांवच्या तियात्रांनी काम करी त्या वेळार. ओके. आनी त्या उपरांत हांव लग्न जालें तेन्ना म्हजो घरकारूय तियात्रीस आनी ताचें आख्खें कुटुंबूच तियात्रीस. आनी संस्कृतीक मळार म्हणल्यार म्हजो भाव वान एक प्ले बरोय तियात्र बरोय आनी ताच्या वान एक प्लेयांनी हांव एक्टींग करी, सो ताचे गूण आपटावन हांवूय वान एक प्ले बरोवन सुरवात केली. तुजो भाव नांव ताचें? म्हजो भाव डायगो फेर्नांडीस, डायफन्स ह्या स्टेज नांवान ताका वळखताले. ओके ओके. म्हणटच अशे तरेन तुवें पयलोच कोंकणी माचयेर तुजें पावल मारलें पयलेंच आनी उपरांत तूं कोंकणी माचयेर तुजो वावर चालूच उरलो. तुजो बापूय आसतना तुवें म्हणलें आपूण ताका माचयेर पळोवंक ना पूण उपरांत तूं माचयेर येतच तुवें तुजो वावर फुडेंच चलो. आयज मेरेन चालू आसा. म्हणटच तुका तुज्या घरच्या कडल्यानूय तुका बरो पाठिंबो मेवला न्ही कोंकणी कोंकणीचो वावर करपाक, जावं तो माचयेर आनी खंयचोरी. तशें जाल्यार माची कोंकणी माची सोडून खेळ तियात्रांची जावं तियात्रांची तूं साहित्या कडेन येवचे आदीं हें नेसप तियात्रान कोत्ताना तुका कितें भोगतालें? म्हाका चड उमेद भोगताली, कित्याक म्हजो घरकारूय एक बरो बरोयणार आसलो, बरो तियात्रीस आसलो, बरी कांतारां घोडटालो, गायतालो. आयज तो ह्या संवसारांत ना, 10 वर्सां जालीं तो सोंपल्यार. ताचें नांव जुजे आर्थूर फेर्नांडीस, पूण आटफोन्स ह्या नांवान ताका वळखताले. आनी ताणेंच म्हाका पयली संदी दिली ताच्या इश्टाच्या तियात्रान एक्टींग करूंक. आनी हें कारण म्हटल्यार हांव एका तियात्रान नासलें, त्या तियात्राचें नांव घातकी फामील. आनीक कृष्णा दे पोंदा हाचो तो तियात्र, पूण ताका तियात्रा दिसाक ताचे आर्टिस्ट पावना जावन ताका गात जालो. ओके. तेन्ना ताणें म्हज्या घरकारा कडेन उलयलें, आतां आपूण कितें करचें? ताणें म्हणलें तूं भिया नाका, आपूण आपले घरकान्नीक चडयता. आनी त्या तियात्रांतलो हांव एकूय संवाद नको ना म्हूण त्या तियात्राची हांव कथा नको. आनी म्हाका ल्हानसान उमेद आसली तियात्रीस जावपाची, हेंच नेटा बरो हांवें तांकां होय म्हणून सोडलें. आनी ऑन द स्पॉट आनी म्हज्या घरकारान सांगलें अमके एंट्रीज आहा, तूं तुजें कॉस्ट्यूम रेडी कर आनी यो. सो हांवें फायलीच्या भितर रावन एक एक सीन वाजून हांवें एंट्री घेतली, पूण एक प्रॉम्पटिंगाचें उतर घेवंक ना. बरी गजाल. जाल्यार तुवें कोंकणी माचयेर नासतना कोंकणी गितां रोचूंक कितें तरी पयलो प्रयत्न केलाय? तुवें गितां रोचलें? होय, हांवें 1990 आनी 7 वर्सां म्हजें पयलें गीत रोचलें. आनी तेंय जाल्यार डॅडी उगडास तुजो. आनी हें गीत रोचूंक कारण म्हटल्यार म्हजो डॅडी 1996 सोंपलोलो. आनी 7 वर्सां म्हजी धाकटी भयण काजार जाली आनी ती काजारा दिसा खूब रडली आपल्याक डॅडीचें बेसांव मेळना म्हणून. तेन्ना म्हाका खूब फील जालें आनी हें म्हजे दुखेस भावनांतल्यान हें म्हजें पयलें कांतार रचून आयलें. म्हणटच अशी तुजी थोडी भोव कांतारां आसतली न्ही? होय आसात.
केन्ना तुवें ऑडियो सिडी बी काडले कांतारांची? हांवें अजून काडूंक ना, काडची जायची इच्छा आसता, पूण म्हणटात न्हय मोडपाक दोळे पावतात पूण हात पावना, असलीच गोत जाता. पूण म्हजो पूत, व्हडलो पूत जो आतां बारीक नोकरी करता, ताणें आपले दोन ऑडियो सिडी काडलेले आसात. एका ऑडियो सिडीन म्हजे कांतार हांवें रचलेले, आमचे प्रोफेशनल सिंगर बाय फेल्सी हाणें गायलेले आसा. म्हणटकच एनी बाय आयज आमच्या स्टुडियोंत तूं आयिल्ली आसा जाल्यार जी तुवें कांतारान रचलें तांतलें तुजें एक चड आवडीचें गीत हाचो तूं आमकां एक वेर्स म्हणून दाखय. क्वेश्चन एक कांतार म्हटल्यार एक जाणटी ओस्तोरी रस्त्यार भीक मागता, आनी त्या वेळार तिका एक भुरगो भीक घालता. तेन्ना तो भुरगो अडकता ही आपल्या इश्टाची आवय म्हणून, आनी तो तिचे लागीं इचत तूं भीक मागूंक कारण कितें. तेन्ना तांचे भितर जाल्लो ही भासाभास म्हज्या गितांतल्यान. एकूच वेस म्हणून दाखय. कांताराचें नांव संवसार पयला. एंदीचे नखो रे पूण सांगल्या तुका बोरे करतु पुताचे, तूं जाणाय बाबा तो मास बदल्ला वो समास कितें करपाचे, आंटी गोडलां तुका कितें वोशे जिवीत जावन रीते पीक मागपाचे, म्हजो वादात दिता तुका आंटी सांग तूं म्हाका आफूय दूख तुजे, जायते एकू सोसले म्हजो गोरकार मोरून पुता माय भीक एक भोंवता नासताना कारण, ल्हान आसलो फूट केलो हाडां गेली चोरून कोस मायचे गेलो विसरून. एकदम बरो तुका ताळो आसा देवान दिल्लो हेनी, आनी कांतारांची उतरां तुजी सोबीत सुंदर काळजाक हात लावपा सारकी. आतां आमी तियात्र मातशी तुजो वावर कोडीक धरून आमी आतां साहित्याचेर थोडो आमची लक्ष थंय ओडया. तुवें तुजी आतां लिखणी घेवन सुरवात साहित्य बरोवपाक केन्ना केली? पयली सांगल्या ते प्रमाणे पयली हांवें वानेक प्ले बरयलेले नवद आनी 1996 वर्सा, आनी ते म्हटल्यार म्हजो पूत डॉन बॉस्को बोर्डिंगान शिको, आनी ताका हांव हे वानेक प्ले बरोवन दी, आनी तो आपल्या पाद्रींचो आदार घेवन ते सादर करतालो. आनी त्या उपरांत आतां कविता आर्टिकल्स बरोवंक हांवें सुरू केले 2012 वर्साक. ओके, तो वाव राज सुरवात चालू आसा. सुरवात 2012 वर्सा झाली पयलीच लेख, पयलोच लेख 2012 वर्सा. जाल्यार सुरवात करता करता साहित्य कडेन तुमकां कवितांचो इतलो मोग कविता रचपाक कसो लागलो ते सांगचे म्हटल्यार, कारण कविता रचूंक सगळ्यांचेच सोंपेपण नासता तेंकां. तुका हो कविताचो मोग कसो लागलो? हांव जेन्ना डिकेन वांगडी जाले ते मेरेन सर हांव डिकेच्या एका कोणते आमचे वर्कशॉपूय, पूण जाता तितले प्रोग्रामांक वेताले. आनी एका दिसाक तुवें कमी कवी संमेलन आसले, आनी ह्या संमेलनाक हांव हाजीर आसले, पूण हे कवी कशे न्हय एक प्रेक्षक कशे. तेन्ना हांवें पळयले जायती जाणां कविता बरयतात सादर करतात ल्हान भुरगीं देखून, जाल्यार हांवें नी हाड केलो हांव कित्याक वाचचें ना, हांव कित्याक बरोवचें ना. हांवें घरा गेलो आनी प्रयत्न केलो कविता बरोवप, जाल्यार म्हजे लागीं जाली कविता. आनी सांगचें म्हटल्यार त्या तेंपार तितले बरे जायनासलेले, खोलाय आसली कविताक पूण सोबाय नासली, कित्याक फावो ती म्हजे लागीं तेन्ना उतरावळ नासली, वोकॅबलरी बरी आसपाक जाय, कारण तुजें जितली तुजे कडेन उतरां सुबेज आसतात मजबूत जाता तुजी कविता, अशें न्हय तितली ती कविता सुंदर. तुका याद जाता तुजी पयलीच कविता खंयची ती? म्हजी पयलीच कविता कोम्यान घातलो सात, आनी ही हांवें पयलीच बरयली आनी डिकेच्याच कवी संमेलन सेरावली डॅमार जालेले 2012 थिंगा हांवें पयली सादर केली. कोम्यान घातलो सात, म्हाका दिसता ही कितें तुवें सकाळची फांतोडेची खबर आसतली. फांतोडेची सपनांत मोग कोत्ता. ओके, आयज मेरेन तुवें कितले कविता रचल्या हेनी बाय? सुमार 200, थोडे पळोवणी आसा 200, पूण 200 पावलेले आसा. एकदम बरी खबर. तूं कविताचे विशय कशे विचून काडटाय आनी चड खंयचे विशय तुका आवडटा जे तूं हाताळटाय सोंपेपणी? यो मोग कम्फर्टेबल वीथ सम सब्जेक्ट? सांगचे म्हटल्यार पयले म्हाका जायते डिफिकल्ट जाताले, पूण आतां म्हाका जो म्हाका विशय मेळटा त्या विशयाचेर हांव सोंपेपणी कविता बरयता. आनी विशय विचून काडप म्हटल्यार हांव समाजाचेर सैमाचेर तशे विशय विचून काडटा. समाजीक विशय होय, जेन्ना हांव बसीन ट्रॅवल करता, समज म्हाका ते बसांतल्यान एक सुकणें उडटा तें दिसती पडलें, आनी तें सुकणें मेकळेपणान उडटा आनी इतले उमेदीन उडटा, त्या वेळार आमचें बी मन कितलें दुखी आसल्यार बसून आमचें मोल खुशालकायेन जाता. त्या वेळार हांव चिंता हांवें इतलें उमेदीन उडपी सुकणें जेन्ना तें कोणाचें पांजऱ्यान आसता बोन आसता तेन्ना त्या सुकण्यांक कितें भोगता जायत, असो नियाड करुनी हांव ते विशय घेता.
आनी जायते पटी समाजाचेर म्हटल्यार एक हांगासर एक अस्तुरी जी येता, एकसुरी अस्तुरी, आनी दुसरे वाटेन तर एक श्रृंगार अस्तुरी जी येता. आनीक एक एकसुरी अस्तुरेक खंयच्या एक दादल्यान जापूस केली पासून जाल्यार ही श्रृंगार अस्तुरी तिची टिका काडटा. पूण हे अस्तुरीक भावना आसा तीच तेय अस्तुरीक भावना आसा. सो अस्तुरी जावन अस्तुरीची भावना ओडकनात अशें हांव समाजीक पॉयंट्स घेता. ही बरी गजाल एनी भाई. पूण म्हाका एक सांग, जेन्ना तुका एक विशय मेवलो कविताचो, तुजे नोदरेक कितें तरी पडलें, जशें तुवें आतां सांगलें एक सुकणें, एक अस्तुरी, निसर्गाचो एक वाठार, तुका विशय मेवलो म्हणटच समजुया एक 5 वर्सांची कविता रचूंक कितलो सुमार वेळ तुका वेता? कविता रचूंक म्हटल्यार जेन्ना हांवें एक विशय घेतलो आनी म्हाका मेकळो वेळ आसा म्हणून तर हांव ती कविता बरोवंक बसला जायत, ती कविता म्हजे लागीं पुराय जायना. जायना, एका म्हयन्यानूय जायना, 2 म्हयन्यानूय जायना. कित्या खातीर? पूण जेन्ना म्हज्या काळजांतल्यान ती भावना येतात आनी त्याच वेळार हांव ती बरोवन काडटा जाल्यार ती कविता रोखडीच म्हजेर असता. म्हणटच जी कविता तुज्या मनान घोळटा विशय, तो सोंपेपणी तुज्यान कागदाचेर वचोंक जायना. कित्याक फ्रेम ऑफ मायंड येवपाक जाय, इमोशन्स तुजे भावना हे जावपाक जाय. त्याच पासत हांव कितें करता, जेन्ना हांव समज आतां निदान आसा रातचे, त्याच वक्तार पासून म्हाका ते आटाप येयलो, थॉट्स येयलो, हांव उठून त्याच वक्तार ते बरोवन दवरता. इवन हांव बसान आसा आनी त्या वेळार म्हाका कितें याड आयलो जाल्यार हांव मोबायलाचेर ईमेल ओपन करता, थंय टायप करता, हांव ती ईमेल म्हाकाच धाडून ते सेव करून दवरता. ही पद्दत जायतेच क्रिएटीव रायटर वापरतात, जी तूं वापरताय तातूंत कांय वेगळें ना. दुसरें जाल्यार एनी बाय, तुका उगडास जाता पयलींच तुमची खंयची कविता एका परगटणेचेर छापोन आयली पळय ती? पयलेच फावट म्हळ्यार 2012 वर्सा वावराड्याचे इस्टार आयली, फातोडेचे सोपण म्हणून. फातोडेचे सोपण तेन्ना फादर फिरोज आसलो पळय त्या काळार ते काळार. आनी उपरांत मागीर तूं ती एक पाट उजवाडाक येतच दुसरी कविता तेंका धाडीत रावली, मागीर तूं बंद केली? हांव धाडीत रावलें, पूण सद्याक हांव वावराड्याचे स्टार आतां बरयना. त्या वेळार वावराड्याचे स्टार बरयले कॉमेसाक, जिवीत, गुलाब, गोवन रिव्यू हांचेर बरयताले, मागीर सुनाप्रांत. आनी सुनाप्रांताचेर म्हाका जायतेच चडशे हिंदू भाव भयणांची कॉलां येताली, तुजे आर्टिकल्स बरे आसा, कविता बरी आसा, तेन्ना म्हजी उमेद वाडोंक लागली. सुनाप्रांताक तूं देवनागरीन बरोवन धाडटा? देवनागरीन धाडटाले. म्हणटच तूं दोनूय लिपींनी तुज्यान बरोवपाक तुका सोंपेपण आसा, देवनागरी आनी रोमी पासून. आनी एक बरी गजाल एनी भाई, ही म्हाका खबर नासली, जाल्यार एक सांग म्हाका, कविता जावन आसा थोड्याच उतरांनी बरयलेली, पूण जायतेच कितें सांगता. थोड्याच उतरांनी तातूंत गंभीर विशय आटापूंक जाता आनी तो संदेश तुवें वाचप्यांक दिवंक जाता. जाल्यार कविता रचताना एका कवीन खंयच्या विशयाचेर वा खंयच्या वस्तूचेर चड आपले लक्ष भार दिवंक जाय? टॅनल बाब, हो तुजो प्रस्न सगळ्या प्रस्नाकून चड उत्तम म्हणटा हांव, आनी बऱ्यांतलो बरो प्रस्न. कविता थोड्या उतरांनी जायतेच कितें सांगून वेता, देखून हो कविता बरोवपाचो प्रकार तितलो सोंपो आसना. कित्याक जेन्ना तूं एक आर्टिकल बरयता तुका मेकळेपण आसता उतरां बरोवपाक, सो त्या उतरांतल्यान तुज्यान तुजो खेळोंक जाता. तोच विशय जेन्ना तूं कवितान घेता आनी ते थोडक्यान तुका वाचप्या मेरेन पावोवपाक चड अवघड जाता. आनीक लक्ष दवरचें म्हटल्यार जेन्ना आमी एक विशय घेता आनीक आमचो आटाप आमी ते कवितेन मांडून हाडटा, तेन्ना चडशे आमी मिस्टेकी कितें करतात, आमी यमक म्हूण जोडूंक वेतात. यमक जोडल्यार वायट ना, यमक जोडीत जाल्यार कविता अदीक सुंदर जाता आनी वाचप्यांकूय ती आवडटा. पूण आमी मातशें लक्ष दवरूंक जाय, कित्याक जरी तर तुका पयले ओडीक एक यमक मेवलो, दुसरे ओडीकूय मेवलो, आनी तिसरे ओडीक तुका यमक मेळना, तेन्ना तूं मुद्दम फोर्सान ती उतरां घालता, जी उतरां तूं आटापूच बदलून उडयता. आनी तो आटाप बदल्लो म्हणटा तुजो विशयूय बदलता. पयल्या 3 लायनीचो अर्थ वेगळो जाता, तशें जावंक आमी दिवंक फावना. आनी दुसरें म्हटल्यार जेन्ना आमी कविता बरयता ती श्रृंगार करपाक तिका अलंकार वापरची गरज आसता. आनीक हे अलंकार वापरतलो जाल्यार तुवें एलिट्रेशन, पर्सनिफिकेशन, स्मायली हाडपाक जाय, गोश्टी येवपाक जाय. आनी हांव हे हाडूंक खूब प्रयत्न करता. आनी ही म्हाका जाणीव मेळोवपाक हांव डिकीएक खरेंच काळजांतान दिन वाचता. डिकीएन असली कार्यशाळा घेवन मार्गदर्शन दिवन खरेंच आमचें गिन्यान चड वाडयलां म्हणूंक जाता. आनी आयज पासून हांव ते म्हज्या वेव्हारांत घालता, कितें कार्यशाळेन आमकां मार्गदर्शन मेवलां पळय तें. हो तुजो जबाब आयकून हांव तूं एकदम खुशाल, कारण हांव सदांच म्हणटा डिकीए जायतो वावर कोत्ता कोंकणी विशीं, जाल्यार एनी बाय आसा हांगासर आमकां पुरावो दिवपाक की जी शिबिरां आनी जी कविता विशीं वर्कशॉपां पळय घडोवन हाडलीं
ह्या वर्कशॉपाचो एनी बायन जायतोच फायदो काडलो आनी आयज तूं 7 वर्सां मदगत ह्या पांवड्यार पावलीं जेन्ना तुजी कविता वाचप्याच्या काळजांत हात लायता अशें न्हय. आनी तशेंच हांव सर तोमाजीन कार्दोस हांकांय चड देव बरें करूं म्हणटा. तो आमचो आवाज ह्या सताड्याक संपादक म्हूण आसतना म्हजे आर्टिकल्स जावं कविता हांव म्हणना म्हजे बरें आसतले पूण तो नेटायर घालून ते छापून हाडी. सो म्हजी मिस्टेक म्हाका कळून येताली. सो हांव तितूंतल्यान सुदारणी करतां. आयज मेरेन तुजी कितली कविताची पुस्तकां उजवाडाक आयली? कविताचे सद्याक म्हजे एक पुस्तक उजवाडाक आयिल्ले आसा. ते बी म्हजे डिकेनूच छापून हाडला. उमाळे पुस्तक 2017 वर्साक डिके. आनीक आतां डिकेस म्हजे दुसरे पुस्तक उजवाडावचे आसा. गोडे 2-3 म्हयन्यान येवचे आसा. आनी ताचे नांव शिकार. आनी हे शिकार पुस्तकान हांवें एक म्हजी शीर्षक कविता आसा. तिचें नांव शिकारूच. आनी हो टॉपीक घेवचें म्हटल्यार आयज काल समाजान वेता थंय बलात्कार मॉलिस्ट्रेशन वाडत वेता. आनी जाणट्यांचो समज आसता कितें आमी बेमर्यादेचे न्हेसता तरणाटी ताका लागून जाता. पूण एक जाणटे अस्तरेचेर देखून बलात्कार जाता. इनोसेंट एबीसीडी नको त्या भुरग्यांचेर बलात्कार जाल्लो आसता. सो हो टॉपीक घेवन आनी ती कितें इनोसेंट भुरगीं देखून ते शिकारेक पडटा तेंचे. सो हो टॉपीक घेवन हांवें ही शिकारी म्हजी कविता रचले. आमी तुका सगळें बरें आवडटा. जाल्यार एनी बाय फुडें वेताना तूं आमकां एक तुजी चड आवडीची जी कविता आसा ताची आमकां एक दोनूच वेर्स गावून दाखयशी सादर करशी. बरें गावून दाखयना पूण दोन वेर्स म्हणून आमकां दाखय. ही कविता हांवें खंय छापून हाडूंक ना. हालींच हांवें ती बरयल्या. 1 म्हयनो जाता आयज तिका. आनी आयज CCR TV चॅनलाचेर तूं पयली सादर करता. आनी एक कवितेचें नांव किचन. चावी घालतात न्हू किचन. किचन तुझ्या म्हज्या प्रेमाची चावी. तुझ्या म्हज्या प्रेमाची चावी किचनाक बांदून दवरिल्ली. तुझ्या म्हज्या प्रेमाची चावी किचनाक बांदून दवरिल्ली. थोडेच म्हयने वेवस्थीत ती उरिल्ली. हाता यत्नार यत्न केले. हाता यत्नार यत्न केले. काळजाचे उगडूंक दार चावी गुंडान प्रयत्न केले. चावयोक लागलो मार. हाता यत्नार यत्न केले. काळजाचे उगडूंक दार चावी गुंडान प्रयत्न केले. चावयोक लागलो मार. पेचार जावून चितूंक पडले. बेजार जावून चितूंक पडले. किचन बदल्ला हो बदल्ल्या चावीक. बेजार जावून चितूंक पडले. किचन बदल्ला हो बदल्ल्या चावी. तेन्ना जाणीव जाले तुवें कुलूपूच बदल्ले. वा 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 एकदम अर्थभरीत कविता एनी बाय. आनी म्हाका दिसता बेगीनूच छापून येवन ती खंयचे तरी पत्राचेर वा मासिकाचेर. आनी ही तुजी कविता आयकून आतां म्हाका दिसता तुजें दुसरें कविताचें पुस्तक केन्ना येतलें आनी केन्ना म्हज्या हातीन पडटलें वाचपाक. आनी एक फावट तुका सगळें बरें आवडटा अश्योच कविता तुमी रोजचे फुडाराक. हालींच हांव तुमचो एक कॉलम फॉलो करतां तो म्हणल्यार आमचो आवाज सातार्याचेर. गोस्तान रांद रुचीन जेव. जाल्यार एनी बाय तूं साहित्या कडेन तियात्रा कडेन कवी कविता कडेन आनी आतां शेकी कुजनांतलोय विभाग तूं हाताळटाय जाल्यार म्हाका दिसता तूं एक बरी शेफ. बरें शेफ अशें न्हय पूण सुमाराचे रांदता. आनीक म्हाका दिसता जे हांव कितें रांदता ह्यो रेसिपी दुसऱ्यांकूय दुसऱ्यांनी ताचो आस्वास घेवचो असो दिसता. कित्याक कोंकणींतल्यान रेसिपी पुस्तक आयिल्लें अशें ना दिसता न्हू दानेलबाब. कित्याक म्हाका जाल्यार केन्ना हाताळूंक ना. आनी कोणीय रांदूंक नको ती गुगलाचो उपयोग करतात. ताचेरूय इंग्लिशीन वो हिंदीन तशें आसता. पूण म्हाका दिसलें कितें कोंकणींतल्यानूय रेसिपी आसच्यो. आनी त्या पासून हांव रेसिपीचे पुस्तक ह्या फुडें उजवाडावचें आसा. मनान येवजण आसा म्हजे आनी वावर चालू आसा म्हजो. जे तूं आतां प्रात रांदपाचे हे दिताय ते तुजे ओन? होय म्हजे ओन. जे आमी कितें घरान प्रॅक्टीस करता तेंच हांव बरयता. आजचे पुस्तक काडपाचे तुजी इच्छा आसा? इच्छा आसा. होय वावर चालू आसा म्हजो. देखून एक दीस हांवें आमच्या आवाजाक फोन केलो आनी विचारले कोंकणी रेसिपीचो कॉलम आसा तर ना. सो म्हाका चड खुशी आसा कोंकणी रेसिपी कॉलम स्टार्ट करूंक. म्हणटच तूं बरें रांदताय भितर. होय पुस्तक उजवाडाक येतूच हातीन पडटलें दुबाव ना पूण जेवण चाकपाची मागीर वाटचाल पळोवची पडटली. बरें आसा एनी बाय. तुमकां आयज मेरेन कोंकणी साहित्यीक मळार कितले पुरस्कार लाभल्यात? पुरस्कार म्हटल्यार म्हाका जेन्ना तियात्राक 125 वर्सां भरलीं तेन्ना तियात्रीस म्हणून म्हाका 125th तियात्र सेलिब्रेशन तांच्यांनी दिलो. तियात्रान गेले. होय मागीर TSKK थॉमस स्टिफन कोंकणी केंद्र पर्वरी हांच्यांनी म्हाका वालेरियो कारवालो कोंकणी पुरस्कार हो फावो केलो 2018 जानेवारीच्या म्हयन्यान. ओके. आनी त्या भायर म्हजी जायती मुलाखती जालोली आसात. प्रायम TV दूरदर्शन मागीर आमचे
प्रुडंट मिडिया. ओके. तशेंच टीएजीन म्हजे मिड आर्टिस्टाक म्हजी भेट दिली. भेट दिली कलाकाराक. भेट कलाकाराक भेट. एनी बाय, जेन्ना तूं कोंकणी बरोवपाक बसताय साहित्यान, तुज्या मुखार एक आव्हान, कसलें आव्हान उबें आसता? सांगचें म्हटल्यार आयज पासून म्हाका कसल्या आव्हानांक अशें फुडें करूंक पडोंक ना. कोंकणी म्हळ्यार वावर कोत्ताना, साहित्यीक म्हळ्यार केन्ना तुमकां एक कसलो तरी हो वेगळो चार जाला एक अस्तुरी म्हणून? ना ना ना, आयज पासून ना. डालघाट कोंकणी एकेडमीन सांगाती म्हूण एक पुस्तक उजवाडाक हाडलां कांय वर्सां जालीं. विन्सी क्वाद्रोस आनी मिनीन आल्मेदान बरयलां. हे सगळे कोंकणीचे नेम आनी नेमावळी प्रमाणे रितीन बरोवपाचे, हे तूं यूज उजार कोत्ताय आनी ताचो वापर जाता? आनी ते आपणावपाक हांव जायतो प्रयत्न करता, पूण तितले आजुनूय म्हाका ते तितले सेट जावंक ना, पूण हांव आदार घेता. आदार घेताय. दुसरें म्हणल्यार त्या शिवाय तुजी कोंकणीची उतरावळ वाडोवपाक, वॉकॅबलरी इन्क्रीज करपाक आनी एक हालींच एक पुस्तक सिनॉनिम्साचें भायर सरलां, उतराक उतरां म्हूण मायकल फेर्नांडिसान तें बरयलां, दालघाट कोंकणी एकेडमीन प्रकाशीत केलां, तें पुस्तक तुज्या ताब्यान आसा? ना, तें म्हाका अजून आदळक ना पुस्तक. ओके. कारण हीं पुस्तकां कोंकणीची तुका जायतीच नवी नवी उतरावळ ती मेळटा आनी ती तुज्यान उजार करूंक जाता. जाल्यार एनी बाय, म्हाका आनी एक सांग, आतां जे भुरगेच कॉलेजीन शिकपी जावं इकरावी बारावी आनी त्या उपरांत ते कोंकणी साहित्यार वचतात, कवितार वचतात, तांकां तुजो संदेश कितें? तांकां म्हजो संदेश म्हणजे जी तांकां कला देवान दिल्ली आसा, गूण दिल्ले आसा बरोवचे, ते तेणी फाटीं दवरचे न्हय. कसली आडकडी आसा जाल्यार बसून एक अमकोच टायम दवरचो आनी ते बरोवंक तेणी चालूच दवरचे. आनी दुसरें म्हटल्यार दुसऱ्याची पुस्तकां वाचची, दुसऱ्याची कविताची आर्टिकलाची वेळ मेळता तेन्ना पुस्तकां वाचत जाल्यार तांची जाणीव अदीक वाडटली. आनी हांव हे वेव्हारान घालता कित्याक हांव देवनागरीन बसून कविता पुस्तकां आसा ती वाचता. एनी बाय, सद्याक तूं खंयचें कोंकणी पुस्तक वाचताय? कोंकणी पुस्तक म्हणल्यार सद्याक म्हज्या हातीन एक कादंबरी पडलेली आसा सावयो पिंटो हाची. सो हांवें एका समानान एक दोन कादंबरी तेच्या म्हज्या हातान पडलेली आसात. एक मोगाची बॅट, मोगाची बॅट हांवें 6 दिसांनी वाचून कोबार केली. आनी दुसरी ताची म्हाका एक आनी एक सेकेंड पुस्तक ताचे पोरबी तुमकां, हे अजून हांवें सुरवात करूंक ना पूण वाचतले हांव. डिकीन तरणाटी बरोवप्यांक आनी अदीक करून कोवींक, जांच्या आंगान कवी कविता वचपाचो गूण आसा, तांकां आनी मुखार तांच्यान कितें करूंक जाता तांची उर्बा वाडोवपाक आनी कसलें मार्गदर्शन दिवंक जाता? मार्गदर्शन शिबिरां तर ते घडून घडून हाडटाच. आनीक कितें करूंक जाता? आनीक म्हणल्यार चडशीं भुरग्यांक जावं घरच्यांनी बी खंयसरी वयतले जाल्यार एक आर्थीक वाटेक पयशे टिकेटीक एका तेका न्हू धाडी नासतनाय रावतात जायती जाणां, कित्याक सगळ्यां कडेन घडटा अशें आसना. आनी कित्याक तो टायम वेस्ट करतात अशें आवय बापूय हें करतात, थोड्या भुरग्यांक उमेद आसता पूण आवय बापूय आडकोड हाडटा. असल्या टायमार तेणी तांच्या अडचणी अडकोन घेवन ती लागीं येतात अशें करचें. आनीक एक स्पर्धा कशी बरोवपाची, अशी स्पर्धा दवरीत जाल्यार आनी ते स्पर्धाक तर इनाम आसा जाल्यार जरूर ते इनामा पासत तरी भुरगीं येवंक शकता अशें म्हाका दिसता. तुमचे फिरगोजीन फिरगोज पत्र आसा? होय. तूं त्या फिरगोज पत्राक बरयताय? होय, हांव बरयतां, नेहमीत बरयतां. आतां पयलीं आमचे एवरी मंथ आसले, आतां 3 म्हयन्यांनी करतात. 3 म्हयन्यांनी करतात. आनी म्हणटा त्या भायर हांव हे उजवाड आमचो हिंगासान येता न्हू बेलगांव, हेकाय हांव बरयतां. सद्याक हातून म्हजे आतां 2 पोयमी येयल्ल्यो आसा. हातून खंयची लिपी वापरतात? हातून हांव दोनी वापरतां पूण हे पाटी धाडल्या पळय ते रोमीन आसा. म्हणटच एनी बाय, हांव तुका कितें आनीक विचारूंक सोदता तें, हे आतां कोंकणीचो वावर दालघाट कोंकणी एकेडमी नेटान फुडें व्हरता, ताचे शिवाय तुज्या सारकिल्या अनुभवी कवींनी आनीक कशे तरेन आदार दिवंक जाता तुमच्याच वाठारांत गांवांत? वाठारांत म्हटल्यार वाठारांत आमी कसली फंक्शन दवरूंक जाता डिकेचे तर्फे, पूण चडसो आमच्या गांवांनी हिंदू लोक सुबेज आसा, सो ते रोमीक तितलो ओडोन येयना. हांव जायते वावुरता, एक पाटी म्हाका डिकेंतल्यान लॅटर येयलें तुमच्या फिरगोजेन तुमी तयारी करची, पूण हांवें फिरगोजेन उतरूय घालूंक ना कित्याक गांवच्याच पात्रीक गांवान मान असो ना म्हणटा पळय तशेंय जाता एक पावटी. पूण ही अडचण म्हण तूं कायमची अशी न्हय, तातूंत सुदारप जावंक जाता, पूण तुज्या तर मनान आसा जाल्यार तुवें फुडें वचूंक जाय. कांय नजो यांनी, जो तूं वावर कोत्ताय तूं असोच फुडें वचो न्ही, आनीक जायते कविता बरयत राव आनी पुस्तकांय उजवाडीत राव.
तुवें वेळ काडून ह्या वेळार तूं आमच्या स्टुडियोन येवन आमकां ही मुलाखत घेवंक संदी दिली, देखून आमी तुका चड देव बरें करूं म्हणटा. चड देव बरें करूं. तशें सीसीआर टीवीकूय म्हजे काळजांतल्यान दिनवास. तर पळयत रावात आमची खेरीत कार्यावळ, आमची भास आमचे बरोवपी, जातूंत आमी नामनेचे कवी तशेंच कोंकणी बरोवपी तुमचे मुखार हाडटा. आनी फुडाराकूय आनीक जायतेच ह्याच स्टुडियोन येवन आमी आमच्या बरोवप्यांची मुलाखत घेवन तुमच्या मुखार हाडटले. चुकय नाकात पळोवंक. दर बुधवाराक रातच्या 8 वरांचेर तुमची आवडीची कार्यावळ आमची भास आमचे बरोवपी.